आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता। माओवादग्रस्त वाठारांत महाराष्ट्र सरकाराच्या विकास प्रयत्नांची प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी तोखणाय केल्या। दुर्गम आनी माओवादग्रस्त भागांनी सर्वांगीण उदरगत सुनिश्चित करपाक महाराष्ट्र सरकाराच्या प्रयत्नांची मोदी हांणी तुस्त करतना एक सोशल मिडिया पोस्टांत मोदी हांणी म्हळां की हाका लागून नक्कीच जगपाच्या सुलभतेक चालना मेळटली आनी चड प्रगतीचो मार्ग मेकळो जातलो। तांणी गडचिरोली आनी आसपासच्या जनतेचें खासा अभिनंदन केलें। महाराष्ट्राचे मुखेलमंत्री देवेंद्र फडणवीस हांचे मुखार काल 11 नक्षलवाद्यांनी आत्मसमर्पण केलें। माओवाद्यांची संख्या वाडिल्ल्यान आनी लोकांक भरती करपाक आकर्शीत करपाक अपेस आयिल्ल्या सुरू केल्ल्या चळवळीक लागून महाराष्ट्र रोखडेंच नक्षलवादा पासत मुक्त जातलो अशें फडणवीस हांणी म्हळां। गेल्या 10 वर्सांत देशांतल्या रोजगार निर्मितीत 36% उल्लेखनीय वाड जाल्या अशें श्रम आनी रोजगार मंत्रालयान म्हळां। मंत्रालयाच्या म्हणण्या प्रमाण 2014 ते 2024 हे कालावधीत 17 कोटी परस अधिक अतिरिक्त नोकऱ्यो निर्माण जाल्यात। फाटल्या वर्सा देशांत सुमार 4 कोटी 60 लाख नोकऱ्यो निर्माण जाल्यात अशें मंत्रालयान सांगलें आनी हो दर 2004 ते 2014 ह्या कालावधीत नोंद केल्ल्या 60% वाडी परस खूब बरो आसा अशें मंत्रालयान मुखार म्हळां। मोदी सरकाराच्या काळात शेती क्षेत्रांतल्यो रोजगाराच्यो संदी 19%, उत्पादन क्षेत्रांत 15% आनी सेवा क्षेत्रांत 36% वाड दिसल्या अशें आंकडेवारी वेल्यान कळटा। मंत्रालया प्रमाण बेरोजगारीचो दर 2012-18 वर्सा 6% वेल्यान 2023-24 देवन 3.2% जाला। रोजगार दर 2017-18 वर्सा 46.8% आशिल्लो तो देंवन 2023-24 वर्सा 5.2%चेर पावला। भटक्या लोकांच्या वस्तीकरणा खातीर सरकार बांदील आसा अशें सामाजीक न्याय आनी सक्षमीकरण मंत्री डॉ. वीरेंद्र कुमार हांणी सांगलां। अर्धभटके वा पुराय भटके समाजाच्या कल्याणा विशीं आज नवी दिल्लीत जाल्ल्या बसकेत अध्यक्ष म्हूण उलयतना मंत्र्यांनी हे लोक मुळाव्या सुविधा पासत वंचीत रावचे न्हय हाका लागून राज्यांनी केंद्रा वांगडा सहकार्य करपाचें आवाहन केलें। ह्या लोकांची कागदापत्रां नासप ही एक व्हड समस्या आसा अशें तांणी अधोरेखीत केलें, कारण ताका लागून तांकां सरकाराच्या येवजण्यांचो लाव मेळना अशें तांणी सांगलें। डॉ. कुमार हांणी शिक्षणाच्या समस्येचेरूय भर दिलो आनी सांगलें की ह्या समुदायाची उदरगत जावपाक आनी तांची बरी जीण जगपाक बरें स्वरूप मेळोवपाक शिक्षण हें म्हत्वपूर्ण माध्यम आसपाक शकता। वेगवेगळ्या कारणांक लागून शिक्षण सोडून शाळा विद्यालयां महाविद्यालयांत परत आयिल्ल्या विद्यार्थ्यांचेरूय सरकार लक्ष केंद्रीत करता अशें मंत्र्यांनी सांगलें। दिल्ली एनसीआर वाठारांत रस्ते आनी मुळाव्या सुविधांच्या उदरगती खातीर आपल्या वचनबद्धतेचो पुनरुच्चार करतना भाजपान केंद्र सरकारान ह्या दिशेन सुरू केल्ल्या जायत्या प्रकल्पांचेर उजवाड घालो। नवी दिल्लीत प्रसारमाध्यमांकडेन उलयतना पक्षाचे वरिश्ठ फुडारी आनी केंद्रीय मंत्री हर्ष मल्होत्रा हांणी सांगलें की तांणी केंद्र सरकाराक मेट्रो मार्गान सेंट्रल विस्टा जोडपाक विनवणी केल्या, जाका लागून कामार वचपी प्रवाशांक सेवा मेळटली आनी येरादारीच्या गचमुड्डीक आळाबंद येतलो। उत्तर प्रदेश आनी हरियाणा सावन येवपी येरादारीक शारांतल्या मुखेल महामार्गाक जोडपाक एक्सप्रेस वे बांदचे अशें सांगून केंद्रांतलो भाजप सरकार शारांतली येरादारी आनी प्रदूषण रोखपार भर दिता अशें मंत्री उलयले। प्रसार भारती खबरां विभागा वतीन आकाशवाणी पणजी केंद्राचेर पूर्ण वेळ कंत्राटी पद्दतीचेर काम करपाक कार्यकारी संपादक म्हूण एक तशेंच अनुवादक खबरां वाचक म्हूण एक अशा 2 सुवातींचेर 2 वर्सां खातीर काम करपाक अर्ज मागयता। ही सेवा शुद्ध कंत्राटी तत्वाचेर आसतली आनी म्हयन्याक विना अट 40 ते 50 हजार एकत्र पगार आसतलो। हेर म्हायती अटी आनी तपशिला खातीर प्रसार भारतीच्या संकेतथळावेल्या रिक्त पदांची घोशणा विभाग पळोवचो। बिहाराचे आदले राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर हांणी आयज केरळाचे 23वे राज्यपाल म्हूण सोपूत घेतलो। सोपूत घेवपाचो सुवाळो राजभवनांत जालो। ह्या सुवाळ्यात मुखेलमंत्री पिनाराई विजयन, विरोधी पक्ष फुडारी व्ही.डी. सातिसान आनी हेर फुडारी हाजीर आशिल्ले। हाचे आदीं राजेंद्र आर्लेकर हांकां मुखेलमंत्री पिनाराई विजयन आनी हेर अधिकाऱ्यांनी थिरुवनंतपुरम विमानतळाचेर येवकार दिलो।
पंजाब, हरियाणा, चंदीगड, दिल्ली आनी उत्तर प्रदेशांत आयज राती वेळार थंड हवेची ल्हारां पातळपाची शक्यताय आसा अशें भारतीय हवामान खात्यान सांगलां. हिमाचल प्रदेश, राजस्थान, मध्य प्रदेश आनी छत्तीसगडांतूय फाल्यां मेरेन थंडीचें वातावरण आसतलें अशें भारतीय हवामान खात्यान सांगलां. फुडल्या 5 दिसांत अस्तंत उत्तर भारतांतल्या उण्यांत उण्या तापमानांत 3 ते 5 डिग्री सेल्सियसांनी वाड जातली. तशेंच फुडल्या 3 दिसांत महाराष्ट्रांतल्या तापमानांत 2 ते 4 डिग्री सेल्सियसांनी वाड जातली असो अदमास भारतीय हवामान खात्यान उक्तायला. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.